आमी सांगलेलें की हांगा एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा ऑलरेडी, हांगा कितलेशे प्रमाणान जे रिटेनिंग वॉल आसा ते भायर पावल्ले आसा आनी हेच आमकां लोकली सांगताले. आमी आमचे जे मेंबर्स तेय राती येवन पळयले आनी तेन्नाय कळोन येयलें की हांगा ऑलरेडी तेंच्यांनी भायर पावले. सो जेन्ना आमी हांगा सारके पळोवंक येयले GCZMAचे ऑफिशर्स जाल्ले, GCZMAचे ऑफिसर्सांचे उतर पासून सुटना, कित्याक ते पळोवन पासून तेंच्यांनी पळयलें हेच्या पयलू तेय हांगा सायडीर येयल्ले, तेंच्यान पळोवन पासून ते ओग्गी जाल्ले तोंड बंद करून. म्हटल्यार हितून कळटा की तेंचेर कितलो प्रेशर, कितलो दबाव हो सरकाराचो आसा, हो BJP सरकार कितलो त्रास करता हेंय कळोन येता. कित्याक ते भितूर दवरल्या, ते उतर भायर काडून नासले. सो ही रियलिटी आयज गव्हर्मेंट अधिकाऱ्यांची जाल्या. तशेंच हो BJP सरकारान अशें इम्प्लिमेंटेशन केलां की ते कितेंय करा तुमी, आओ जाओ गोवा तुमारा, गोंयान काबार करा, बीच काबार करा, दोंगर काबार करा, शेतां काबार करा, कोणाकूय मारून उडया, फोडा, कितें कर तें करा, मात आमकां कितें आसा ती आमची बेगा पावया, हें जाल्लें आसा. आनी हें क्लियर कट कित्याक सांगता हांव, कित्याक जेन्ना सकाळीं जे टुरिजम डिपार्टमेंटान इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना हांवें सांगलें की टुरिजम हांगा वायलेशन जालां, तुमच्या प्रॉपर्टीन एन्क्रोच जाल्या. ही प्रॉपर्टी कोणाची? ही लोकांची प्रॉपर्टी. इट इज नॉट बिलोंग ओन्ली टू द टुरिजम डिपार्टमेंट, इट बिलोंग्स टू ऑल गोवा. आनी आमचे जे लोक आसा हांगा फिशरीज लोक आसा, जावं आमचे बांबोळेकार आसा, नावशीकार आसा, शिवदनकार आसा, हे सगळे मेळोन ह्या एंटायर बेल्ट जो आसा तो यूज करता. आनी ह्या एंटायर हितून तुमी पळयता आसतले की टुरिजम जे आसा ते आमी पळोवंक जाय, हो बीच जो आसा तो यूज करूंक मेळटा. बट हांगा अशें दिसून येयलें की एंटायर जो भायर ऑलमोस्ट 6 मिटर सुमार भायर तेंच्यांनी एन्क्रोच केले. आमी जेन्ना टेप लायली 6 मिटर सुमार भायर आहले, तशेंच हांगाय टेप लायली, हांगाय 3-4 मिटर भायर आहले. सो प्रत्येक कडेन तेंच्यांनी एन्क्रोचमेंट केला. आयज तुमी फाटल्यान पळयता हांगा हो नल्ला आसा, हो पब्लीक नल्ला आसा. हांगा आख्खे बांबोळेचें तें उदक आसा, स्टार्टींग फ्रॉम GMC तुमी चिंतूंक शकता, GMC कडल्यान पासून उदक हांगा देंवता आनी हो तेंच्यांनी ब्लॉक करून उडयला. हांगा तेंच्यांनी JCB घातले, हांगा तुमी पळयतात चल बिचाचेर तेंच्यांनी JCB घातले. सो हें टोटल वायलेशन जें आसा हें आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाक दाखयलें. टुरिजम डिपार्टमेंटान सकाळीं येवन पळयलें आनी आतां GCZMAकूय दाखयलें. GCZMA तोंड बंद करून ओग्गी जाल्ली, ती काय तेंच्यांनी DSLR हाडूंक ना, तेंच्यांनी ते चॅक करपाक कांयच हाडूंक ना. आनी हांव ओग्गी रावन पळयतालो कितें तरी सांगता, ते कांय सांगपाक रेडी नासले. तशेंच हांगा जे ग्रँड हयाताचे ऑफिशर्स जे आसा तेय येयले, ते म्हणून DSLR ना, हें ना, आमी सगळें ऑलरेडी केलां, आमी सगळें कितें आसा तें दिल्लें आसा. सो दिल्लें आसा नाल्यार GCZMA कितें आपूण कित्याक दाखोवंक सोयना? GCZMA कित्याक आवट येयना ओपनली? GCZMA कित्याक उलयना? तेंचो मेंबर सेक्रेटरी मिश्रा जो आसा, जेंच्यांनी ती केस आसा ती हेंच्या फेवरार केल्ली आसा, तो कित्याक उलयना? आमकां सदांच कित्याक कोर्टान वयचें पडटा? आमकां सदांच कित्याक NGTन वयचें पडटा? हो प्रश्न आसा. सो हितून क्लियर कळटा की हे सगळे मिली बगावत आसा, मिली जी तेंची हे मेळोन सगळे ही कॉन्स्पिरसी केल्ली आसा हेंकां फक्त सपोर्ट करपाक. आनी आयज एक आतां सद्याक एक फ्रेश न्यूज तुमकां सांगपाक सोदता. फ्रेश न्यूज असो आसा की टुरिजम डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी हें सगळें दाखयलें आनी हें जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेंच्यांनी पळयलें वायलेशन जाल्लें आसा तें, आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान तांकां आतांच स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा आनी ती म्हाका आतां WhatsAppar आसा. हांवें ऑलरेडी तांकां दाखयल्या, जे ग्रँड हयाताचे ऑफिसर आसा तांकां दाखयल्ली आसा आनी तांकां सांगलां की आतां तुमचें काम जें आसा तें स्टॉप करा. 4 JCB हांगा चलताल्यो आनी 4 JCBच्या ड्रायव्हरान पासून सांगलें की आमी उदकान बसून काम करता. म्हटल्यार हितून कितें जाता की दर्यान बसून ते काम करपाक रेडी आसा, ते दर्यो बसून खावपाक रेडी आसा. ही परिस्थिती जाल्या आनी हें एन्क्रोचमेंट क्लियर. कोण टुरिजम डिपार्टमेंट जेन्ना इन्स्पेक्शन करूंक येता तेन्ना बेश्टेच काय येना, तेंच्यांनी सगळें चॅक करूनूच तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करूनूच हेजेर आयज स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा. आनी जेन्ना तेंचो जो ग्रँड हयाताचो ऑफिसर आसा तो एकदां उलोवन दाखयतालो की आमचें सगळें सारकें आसा, आमचें सगळें सारकें आसा, आमचें सगळें सारकें आसा, हांव ओग्गी रावन आयकतालो. कित्याक म्हाका आयकोपाक जाय आसलें की हे कितें उलयता ते, हे कितें म्हणपाक सोदता ते. कारण कितें आसा, हांगा सगळ्या लोकांक खबर आसा, हांगा नुस्तेकार, हांगा नावशीकारांक खबर आसा, हांगा बांबोळेकारांक खबर आसा, हांगा शिवदनकारांक खबर आसा. आनी हांव जेन्ना कितलेच फावटी येयला, हांव उदकांच्यान चलत बसून गेला, ह्या दुर्गाक असो सायडीक धरून बसून गेला, अशें बसून हांवें पळयलां. आनी हांगा अशी कर्व्ड आसली ती बसून तेंच्यांनी चेंज केली. हांगा तुमी सॅटेलायट इमेजीस काडल्यार सगळें मेळटलें. पूण तरी पूण हे अशें फोटिंगपणा उलयता, फोटिंग सारकें तेंचे डिपार्टमेंटान सांगता आनी डिपार्टमेंट तेंचें आयकोन घेता, तशेंच सरकारूय तेंकां आयकोन घेता. हितून क्लियर कळटा की हे सगळें मेवल्लें आसा. हो BJP सरकार गोंयकारांक काबार करून उडोवंक सोदता, नुस्तेकार भाव भयणांक आमचे सोंपोवपाक सोदता. तेंकां नुस्तेकार म्हणटा ते पडलेले ना, तेंकां बिल्डर लॉबी जाय, हे जे कॉन्क्रिटायजेशन आसा हें तेंकां जाय आनी गोंय जें आसा तें सोंपोवपाक सोदता. हांगा तुमी हेच्या पयलीं आमी कितलेच फावटी सांगलां की कितली इको फ्रजायल एरिया ही आसा ती. मात ही इको फ्रजायल एरिया आसून पासून तेंकां मातूय म्हटल्यार मात पासून काकूड येना. तेंचे 33 आमदार आसा, जे 33 आमदार आसून पासून तेंकां
एक चिंतप पासून येना बाबा तांकां कितें तरी सपोर्ट करूया. आनी हांगा मॅक्सिमम आमचे ट्रायबल भाव आसा. आयज ट्रायबल मिनिस्ट्री आसा, ट्रायबल मिनिस्टरा थ्रू पासून तांकां कांयच हें करूं ना. हांगा फिशरीज लोक आसा ते फिशरीज लोकांक पासून कांयच सपोर्ट करूं ना. सो हें अशें आसा की प्रत्येक वेळ आमकां हांगा येवचें पडटा, आमकां सांगचें पडटा. पंचायतीक तरी मात्तूय पडलेलें ना. पंचायत बिंदास आसा, सुशेगाद शेंद्री घेवन न्हिदले दिसता. कोण कितें दिता ते सुशेगाद आसा, कांयच उतरां पासून काडिना. सो अशी परिस्थिती सद्याक चल्ल्या. आयज ह्या सरकाराचे अधिकारी आपूण जावन येवंक जाल्ले, तेंच्यांनी येवन पळोवपाक जाल्ले. प्रत्येक वेळा म्हाका आपोवचें पडटा, लोकलांक आपोवचें पडटा. सो हें चलपाचें ना. आमी हेजेर फायट करतले. आमी ही फायट सोडलेली ना. ऑलरेडी हें एनजीटीन मॅटर पावल्लें आसा, ऑलरेडी हें हायकोर्टान मॅटर पावल्लें आसा आनी आतां तांकां परत स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा. आनी आमी परत सांगता, आमी हें मॅटर फायट करतले. आमी फाटीं सरपाचें ना. एवरी टायम हेंची इतली दादागिरी जाल्या की ते पयशांच्या जोरार कितेंय करपाक शकता हें तांकां दिसून येयल्या. ह्या बीजेपी सरकाराक दिला की आपणाचो पावर जो आसा तो पावर यूज करून आमी कितेंय करपाक शकता. दिसता आमकां मुड्डून चिड्डून मारून उडोवपाक शकता. म्हणटा मागीर एक याद धरून सांगपाक सोदता की गोंयकार जिते आसा, गोंयकार फायट करतले. हें रेवल्युशन जें आसा हें रेवल्युशन घडटलें आनी फुडें पासून फाल्यां पासून आमचो जो प्रोटेस्ट आसा फाल्यांय आसतले. प्रत्येक वेळा आमी ह्या सरकाराक दाखोवन दितले की गोंयकार जिते आसा आनी गोंयकार हांगा फायट करतले म्हणून. विरेश बोरकार, आतां तुमी पळय जीसी पयलें आतां सगळ्यांनी पयलें जीसीझेड जे ऑफिशियल येयले पळय ते फकत फॉर्मेलिटी करपाक येयलेले काय दिसता. तांकां एक सादी हाय टायड लायन आहा पळय ती पासून सांगपाक तांकां गमक ना. तर तूं कितें हें तूं कितें पळयता हें आतां हें अशें तर जालें जाल्यार मागीर हें वायलेशन आहा पळय तें कोण करतलो. फकत बारीक लोकांक जर काडटा आनी रोखडेच तेन्ना ते हें करपाक तयार आसता, पूण जेन्ना मोठे लोक आसता पळय तांकां मागीर तेंची तोंडां बंद जाता. तूं कितें पळयता तेजेर? पळय हांव एक क्लियर पळयता की हो जो सरकार जो आसा बीजेपीचो हेंकां एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाक कळना. हें प्रशासन म्हणटा प्रशासन कसलें प्रशासन? हें सादें प्रशासन. लज ह्या बीजेपी सरकाराक लज शिकोवपाक जाय आसलें ऑफिसरांक. कित्याक तांकां सादी हायटायड लायन कळना. जीसीझेडचे ऑफिसर ते. ही रियलिटी आसा. आयज जेन्ना हो सरकार म्हणटा हो सरकार आमी सगळे हे करतले ते करतले, सरकार तुमच्या दारी कसली दार रे तुमची? हांवें तुमकां बिचार पासून येवन तुमचे कडेन ते पळोवंक कळना. तुमची रियलिटी अशी आसा की तुमचे अधिकारी फेल्ड, तुमचे जे ऑफिसर आसा फेल्ड. तांकां कांयच कळना. तांकां कळ्ळें नाल्यार एक उत्तर तर सांगता की हें जें चल्लां हें रॉंग आसा म्हणून, हें बंद करपाक जाय म्हणून. मात ते कांय सांगिना. आमी रिपोर्ट दितले, आमी हें करतले, आमी तें करतले. तें फुडली गजाल. तेंचे मागीर थंय कितें सेटिंगां करता कितें करता हें सगळ्यांक खबर आसा. पण हो बीजेपी सरकार टोटल फेल जाल्लो आसा. ह्या सरकाराक एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा तें मात्तूय कळना. आनी कळटालें नाल्यार हे सारको न्याय जो आसा जो आमच्या बहुजन समाज बारीक समाजाच्या लोकांक तो दितलो आसलो. तांकां पडलेले ना, ते व्हडल्या लोकांकूच पडला. तांकां कशे पयशे मेळटले आनी कशी बोलता भरतले आनी सुशेगाद रावतले हेंच पडलां. आतां डीएसएलआराचो जो रोल म्हणलेलो पळयता तो डीएसएलआराक तुमी बरयतले कित्याक तेणी तो हाडूंक ना, जीसीझेडीन हाडूंक ना. डिमार्केशन करपाक एक्चुअल डिमार्केशन करपाक. हो तुका दिसता की ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जो प्लॅन दिला पळय तो तितलो इनफ म्हणून? पळय कशें आसा जाणा मरे, हांव एक सांगता. जेन्ना जीसीझेडएमाक एक लेटर वयता, आमदार लेटर करता, लोकलांची कंप्लेन वयता, तेन्ना जीसीझेडएमाचें एक कर्तव्य आसता. जीसीझेडएमाचें एक हें आसता की तेंच्यांनी डीएसएलआर हाडपाचो, तेंच्यांनी मेजरमेंट घेवपाचें. जशें टीसीबी डिपार्टमेंटाक वयता तेन्नाय तेंच्यांनी हाडपाक जाय. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वयता तेन्नाय तेंच्यांनी हाडपाक जाय. ही बॉर्डर कोणाची आसा कितें आसा ती मार्क करपाक. ही प्रत्येक वेळा आमी तांकां शिकयतले. अरे कशें जाता म्हाका सांग? प्रत्येक वेळा आमदारान तांकां शिकोवपाक जाय. ऑफिसर कित्याक घेतले तर? सगळ्याक आमकां थंयच बसया, तेंचोय पगार आमकांच दिया, आमी घेवन करता कामां. समज तेंचे कडेन जायना जाल्यार ही सामको म्हाका हांसोंक येता. कित्याक हो सरकार सीएम व्हडली भाशणां दिता, सीएम आमचें घर म्हाजें घर आनी कसलें घर हें सगळें भाशणां दिता. ही सिंपल रियलिटी कळना. आयज कोण एड्युकेटेड आसा ना तेंच्यांनी पळोवपाक जाय हें कितें चल्लां तें. हेंच्यांनी चिंतूंक जाय. आयज कोणाक शिकोवंक नासलेले पासून लोकांक कळटा की हे कशें चोरता, कशें फोटिंगपणां करता ती, कित्याक कोण बंद करून ओगी आसा ती. सो हे रियलिटी आसा की हो सरकार आयज हांव तेंची मिस्टेक म्हणपाक सोदना, मात आयज तेंचेर प्रेशर येयला. तांकां दिसता कितें आमी प्रेशराचेर काम केल्यार आमी सगळे सुट्टले, सुशेगाद रावतले, आमकां ट्रान्सफरी येवची ना, आमकां आनी कितें येवची ना. पण आनी एक सांगता की ट्रान्सफरी घेवन खंय वयतले? आयज बारीक लोकांचे, बारीक समाजाच्या लोकांचे पोटां तुमी मारता. हें याद धरा. हे अधिकारी जे आसा हे बारीक लोकांचे पोटां मारता. तुमी आपणाचो सेल्फ जो आसा तो एटलिस्ट तो थंय जागृत करा. तुमी एटलिस्ट चिंता की बाबा फुडें तेंचो फ्युचर कितें आसतलो. तुमच्या भुरग्यांचो तुमी फ्युचर चिंतता, तेंच्या भुरग्यांचो कोण फ्युचर चिंततलो? सो परत एकदां सांगता, हो बीजेपी सरकार, ह्या बीजेपी सरकाराक घरा बसोवपाची आयज सद्याक तरी म्हाका दिसता गरज आसा. आमी समज आयज त्या घरा बसयना जाल्यार हो गोंयकारांक सोंपयतलो. नुस्तेकार कोण आहा जेंकां हांव नुस्तेकार उलय कोण येता सांग कितें ना तूं उलय.
हांव थोडींच उतरां सांगूंक तुजें सोदतां. नांव सांग सांग. म्हजें नांव लता. कितें आतां हें पळय जें काम चलतालें कितलो तेंप पासून चलता हें आतां काम? 20 days जाले स्टे ऑर्डर हाडून. काम चालू आहा तेंचें आनी एवरीडे हांव येतालें हिंगासर आनी ताका हांव विचारतालें तुमचें काम तुमकां स्टे ऑर्डर आहा तुमी काम कित्याक चालू करता काय म्हणून. ते म्हाका कडेन दादागिरी करताले. तांकां हांव सदांच सांगतालें दादागिरी तुजी हिंगा न्हू हो म्हाजो गांव. ह्या गांवांत म्हाजी दादागिरी चलता तुमची बायलांची दादागिरी चलना म्हणून हांव तांकां सदांच सांगतालें. पूण ते आयकोंक रेडी नासले. जेन्ना आयकोंक रेडी नासले मागीर हांवें गिरीश सराक कॉल केलो ताणें मागीर एक्शन घेतलें. तर कितें त्रास जाताले तुमकां आमकां भरपूर त्रास जाता. हे हॉटेल जावन आमकां भरपूर त्रास जाता. कसले त्रास जाता? आमकां नुस्तें मारूंक मेळना. आमी ह्या नुस्त्याचेर नुस्तें मारून आमी नुस्तें विकून आमी तेजेर पोट भरता. नुस्तें मारता तेन्ना कितें त्रास जाता? सगळे सोरयो आहा ते तेंच्या वलाच्यो सोरयो सगल्यो सोरयो दर्यान गेलेल्यो आहा. आनी तेंचे स्पोर्ट्स ते बोटी आहा न्हू ते सगळे आमची जळां कातरून उडयता. जळांच्या वयल्यान वयता ते बोटी. ते आमकां त्रास जाता. आमकां क्रॉस करूंक मेळना. आमी हिंगासर नावशे चलोन वयतालीं हेच सायडींतल्यान चलोन वयतालीं पूण आतां आमकां वचोंक मेळना. वाट बंद केली. वाट बंद केली. सगळे हातोर येवन पडला सगळे सोरयो येवन पडला आख्खें काबार करून सोडलेलें आहा. आनी हें तेंच्या दादागिरी हिंगा चलपाची ना. तर आतां तुमी सरकारा कडच्यान कितें अपेक्षा दवरता? आमकां आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार हिंगा तेंच्या हॉटेलाचें म्युजीक चलता तेंय एक आमकां डिस्टर्बन्स आहा. आमी सरकाराक सांगूंक सोदता हें तेंचें कितें इगॅलिटी चलता तें बंद करपाचें आनी तेंच्या जाग्याचेर तेणी वचपाचें. आमच्या जाग्याचेर तेणी येवपाचें न्हू. आनी तेंची ही जागा न्हू आमचीय जागा. टुरिजमाचीच न्हू जागा आमचीय जागा ही. कित्याक आमी ह्या जाग्याचेर आमी ल्हानपणीसान हिंगाच आहा. आमी भायली न्हू आमी असली गोंयकारां हिंगासरली. तें सांगूंक सोदता हांव सरकाराक. काल राती जेन्ना MLA म्हाका कॉल केल्लो कित्याक MLA मातसो पयस आसलो एक मिटिंगेक आनी मागीर लता मागीर थोडे गांवचे लोकांनी दाखयलें आनी आयज एक्चुली गोवान दिसता की तेंच्यांनी आनीक काम केलां हे सायडीन आनीक भायर सरल्या ते आनी आयज जे भाशेन आतां MLAन ऑलरेडी सगळें एक्सप्लेन केलां MLAन सगळें एक्सप्लेन केलां तरी पूण स्टॉप ऑर्डर तेणें दाखयलें तुमी लोकांनी पळयलां थोड्या लोकांनी मिडियानूय पळयलां हे ग्रँड हायवेचे जे कोण ऑफिशल आहा तेंची एटिट्यूड ते आयज गव्हर्मेंट ऑफिसरांक केअर करिना हे आयज तेंचे दादागिरी जाल्लेले आहा कित्याक तेंच्यांनी ऑलरेडी कोण गव्हर्मेंट ऑफिशल आहा पळय तो मिश्रा आनी कोण आहा पळय तेंचे तोंडां ऑलरेडी पॅक केले आहा पयशे दिवन आनी आयज जे कोण ऑफिशल येयल्ले तेंचे चुरचुरे दिसता कित्याक ते तेंकां फोर्स करून तेंकां आपणाचें तोंड बंद करून वयचें पडटा तेंकडे जाप ना वेदर इट इज इलिगल ऑर वेदर इट इज लिगल कांय मॅटर ना DSLR ना सकाळीं हेय सांगूंक सोदता हे जे म्हणटा पळय ते हे कितें वी आर नॉट शुअर हे ते सकाळीं फुडें एक सायलंटली MLAन ऑलरेडी टुरिजमाक सांगलेलें सकाळीं फुडें ते येयले सकाळीं फुडें तेंच्यांनी आपणाचे सगळे सर्वे कितें करपाचें तें केलें आनी आयज स्टॉप ऑर्डर तेंच्यांनी इशू केला आतां पळोवपाचें ग्रँड हायवेंत हो स्टॉप ऑर्डर इशू जे काय आहा पळय वेदर दे will obey that stop order and if they are not going to obey it MLA has already given instruction to the police to arrest all those who are going to work tonight कित्याक काल till 3 o'clock आमी येता कितें करपाचें till 3 o'clock येता हिंगा काम चालू आहा कशें करपाचें कोण येतलो हिंगा रातचो पुलीस येता GCZM येता टुरिजम येता कोण येना रातचें कोण येना सो हे काम चालूच आहा आतां जे भाशेन बाय लतान सांगलां 20 दीस till 3 o'clock तिनांक काम बंद करता सो आयजूय आमकां पळोवंक जाय हे आयज काम करतले काय ना आनी जर तर ते काम करतले हांकां अरेस्ट करचोच पडटलो तो विरेश तुवें एक लोकल नावशीचे पंच दिपाली म्हजें नांव दिपाली काणकोणकर हांव पंच मेंबर नावशेचे हांव स्ट्रेस दिवन तुमकां कित्याक सांगता नावशेचे म्हणून बिकॉज लास्ट टायम जी प्रेस घेतलेली हांगाच्या स्थानीक पंचान तेणी क्लियर अशे फेक स्टेटमेंट्स पास केल्ले की ही बीच लायन जी आसा हो बीच म्हाका पडटा म्हणून म्हाजो बीच तो नावशे आनी दीस इज क्लियरली बांबोलीम बीच तुमकांय खबर आसतलें हांगासर बांबोलीम म्हणटा नावशे म्हणना म्हणून सो हांव ताका सांगूंक सोदता अशें जी वायोलेशन जाता पळय हांगा यो आनी आमच्या आमदाराच्या वांगडा राव आमदार तुका कितलो सपोर्ट करता आमकां जावन पळय आमच्या खातीर आमदार झगडटा दिसाचे दीस हांगासर रावता तुवेंनूय हांगासर येवन मातशें कितें तरी आडोवपाचें तांकां वायोलेशन डिस्ट्रक्शन पळय हांगासर कितें जालां तें तुवें स्टॉप करपाचें पंचायतीन रिवोक काडून सुद्दां
ते म्हणटा कितें आतां हाय ऑथॉरिटीजान दिला परमिशन, सो तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें. रातचें सुद्दां काम स्टार्ट करता. आमी रातचें हांगा येवन दिसभर बसोवंक शकना रातभर की हांगासरूच काम चालू जातलें आनी आमी पुलिसांक आपयतले म्हणून आतां आमदार येयलो, सगळीं आमी स्थानीक येयला, तेंचे ऑफिशियल्स आयले. एक म्हणल्यार सांगूंक सोदता हांव, तेंचे ऑफिशियल्स आयले 2 जाण आतां. ते आतां क्लियरली लायव्ह कॅमेराचेर म्हणटा आमी कांय वायलेशन्स करूंक ना, एन्क्रोचमेंट्स करूंक ना, कांय ना अशें म्हणटा. आमी हांगासर ल्हानपणासून म्हाजो गांव पळय न्हेबरी, हांव थंयच्यान हांगासरल्यान पास जाता. आमकां खबर आसा तेंची वॉल पयलीं खंय आसली ती आनी आतां खंय पावला, 6 मिटर भायर पावला, कितले मिटर भायर पावला ते पळोवचें हांगासर येवन. ते हांगासर पळय फोटींग उलयता, लायव्ह कॅमेराचेर फोटी मारता ते की आमी एन्क्रोचमेंट करूं ना, कांय ना कांय ना, फोटी उलोवं नाका, कितें आहा तें खरें करा आनी तुमचे प्रॉपर्टीन करा. ही प्रॉपर्टी आमची लोकांची प्रॉपर्टी, ही तुमकां प्रॉपर्टी न्ही. आनी हांव सरकाराक एकूच विचारूंक सोदता, हो बीच कोणाक, लोकल्सांक काय ते ग्रँड हायताक तुमी दिला हो बीच अशें वायलेट करपाक? मातशें इंट्रस्ट घेया सरकारान, हेजेर पळोवपाचें, दखल दिवपाचो कशें ते वायलेट करता आनी रातचें काम करून घेता ते म्हणून. आतां सरान आमच्या पुलिसांकूय इन्फॉर्म केल्लें आसा, इफ सपोज स्टॉप नोटीस आयले तेंकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्यान, सपोज ते काम स्टार्ट करता जाल्यार पुलिसांनी हांगासर येवन चॅक करचें आनी तेंकां अरेस्ट करपाचें, डायरेक्ट अरेस्ट करपाचें. बिकॉज ते रातयान काम चालू करता हांगासर, जेन्ना लोक न्हिदता पळय तेन्ना. लोक काय सदांच हांगासर येवन रावंक शकना, ते खातीर अरेस्ट करपाचें हांगासर येवन. थँक्यू. विरेश, तुवें म्हणलें एक फाल्यां कितें तरी मार्च आहा म्हणून, हय. तेज्या बाबतींत हांव एक बारीकसो ब्रीफ दिवपाक सोदता की फाल्यां जे आमचे कुर्का दोंगराचेर एक लँड यूज चेंज जावपाक आसा 39A अंडर, तशेंच पांये गांवांत कितलेशे सर्वे नंबर जे आसा थंय लँड यूजच्या अंडर चेंज जावपाचें आसा. आमी पांयान मिटींग घेतलेली. आतां फाल्यां आमी तें सबमिशन करपाक वचपाचें आसा TCP डिपार्टमेंटा कडेन. हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी कोण आसा जाल्यार तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक लागून मुद्दम येवचें. कारण कितें आसा की एकामेकाक सपोर्ट केल्यारूच आमी हें गोंय वाचोवपाक शकतले, आमचें गांव वाचोवपाक शकतले. हांव तेंच्या वांगडा फाल्यां सकाळीं वयतलो. प्रत्येक गोंयकारांक एक विनवणी आसा की आपलें गांव आमी राखपाक जाय, आमचें गांव कशें सोंपोवपाक दिवपाक जायना. हें झूज जें आसा हें झूज इजी ना. खूब जाण खूब कितें कितें उलयतले, मात आयज रात दीस आमी करता. आयज हांगा जितले आसा हांगा गांवचे लोक आसा हे रात दीस हें हांगा झगडटा, झूज दिता. मात आयज व्हडले व्हडले लॉबीज जे आसा त्यो कश्योय करून गोंयकाराक काबार करपाक उठलेले आसा. सो आमी तुमच्या वांगडा आसा, तुमी एकटे जावपाची गरज आसा, भायर सरपाची गरज आसा. आनी आमी फाल्यां TCP डिपार्टमेंटान आमचें ऑब्जेक्शन अंडर 39A जे घातलां आनी कशें आमच्या तकलेर मारपाक सोदता, हेका लागून पांये शिरगांव गांवचे लोक तशेंच कुर्काचे लोक आमी सगळे मेळोन TCP डिपार्टमेंटान पणजे वयतले. कितल्यांक? आमी सकाळचे 10 सुमार पणजे वयतले, 10 साडे 10 म्हटल्यार पावतले.